युनिटी मॉलाचे मुद्दे फाटले कांय दीस गोंयांत गाजत आसा। लोकांचो विरोध आनी भावनेचो विचार करून सरकारान युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ शिफ्ट करपाचो निर्णय घेतला। पूण चिंबलच्या लोकांची मागणी आशिल्ली की ताका लिखीत आश्वासन दिवचें म्हणून तांचे फाटभुंयेर 30 जानेवारीक चिंबलाच्या लोकांनी पोरणे गोंय आनी गांधी सर्कला कडेन विरोध केलो आनी आपलो निशेध उक्तायलो। जशें की आमी आतां आमचो जी आयज मिटींग आसा जे आमी डिमांड मागला की नोटिफिकेशन जे काल येयला ते आमकां प्रत्येक जे डिपार्टमेंट आहा त्या डिपार्टमेंटान दिवपाक जाय। दोनूय प्रोजेक्टांचे DPRs आमकां दिवपाक जाय। स्पेशली जो जॉयंट सेक्रेटरी आसा फायनान्साचो प्रणब भट तेणी तो DPR प्रशासन स्तंभाचो आमकां दिवपाक जाय आनी मिडियाकूय मागता की तुमी तेंचे कडेन मागचो म्हणून। आनी जो आमकां जागा जाय जे आमचे सायट जी रिस्टोर करपाक जाय आनी ऑफिशियली हे सगळें आमकां मेळना तेन्ना पर्यंत आमी थंयसर हांगा स्ट्रायक कंटिन्यू करतले। तेन्ना थंयसर आमी कशेंच उठपाचें ना। आयज राजकारण्यांक एक संदेश आमी दिलो, जे निवडून येयल्ले आमदारांक जर घेवन तुमी गेले आनी आमचे राज्य करतले म्हणून तुमी जर चिंतलेले जाल्यार हो जो समुदाय आयज बारीक लोकांचो हे गोंयकारांचो आयज जर तुमी पळयले जाल्यार तुमकां एक चेतावणी आयज ह्या लोकांनी दिल्ली आसा। आमी वाट पळयताले आनी गोंयच्या राखणेक कोण तरी येतले धांवन। आयज आमी स्वता हे लोकांनी दाखोवन दिल्ले आसा राजकारणूच केले म्हणून हे गोंय राखचे ना। हे आयज आमी हांगा सिद्ध केल्ले आसा। हे आमच्या बायलांनी हे आमच्या जाणटेल्यांनी आतां एकूच आमकां साथ मेळपाक जाय ती भुरग्यांची। आनी आमी आयज कित्याक हांगा रस्त्यार येयल्ली आसा? या सरकारान आमकां कित्याक रस्त्यार हाडले? आमी मागता फक्त आमच्यो जमनी आमचे गोंय जे तुमी काबार करूंक म्हटल्या ते राखपा खातीर हो जल समुदाय जो एकठांयलो आसा। हेजे फुडें जर विचार करा। आयज आमी सज्ज जाल्ले आसा हे गोंय राखपाक, आमची भुमी राखपाक। आमकां फक्त राजकारण्यांनीच गरज ना। आयज आमचे गोंय आमचो जर एकवट आसत सगळ्याचो जाल्यार गोंय आमी राखोवंक शकता। हे दाखोवन दिल्ले आसा ह्या सरकाराक आयज।